तियात्राक सगळ्यां तुमकां देव बरो दीस आवडयता आनी हो प्रेस आपोवपाचो कारण म्हटल्यार आमचे तियात्र अकादमीचे लायफ टायम कंट्रिब्युशन फॉर तियात्र एवॉर्ड्स आसा जे सुर्गेस्त आमचो पाय तियात्रिस्ट जुआंव आगुस्तीन फेर्नांडीस हाची 153rd बर्थ एनिवर्सरी आसा ऑन 14 डिसेंबर आनी ह्या सोमयार आमचो 3 कार्यावळी आसा. पयली मुट्टी आमी सकाळचे रवींद्र भवन 11 सुमार तेज्या पोर्ट्रेटाक फुलां घालून आमी रवींद्र भवन हॉलाक पाय तियात्रिस्ट म्हूण तेजो बोर्ड आसा थंय पोर्ट्रेट आसा थंय आमी फुलां घालून ताका श्रद्धांजली दितले. ते उपरांत आमी तेजे घरा वयता आनी ताजे घरा आमी केक कातुरता तेगाचे मेंबर मॉर्निंग आफ्टर दॅट ते प्रोग्राम जातरी श्रद्धांजली जातरी. तेजे उपरांत आमचो सांजचो एक मोठो प्रोग्राम आसा 3:30 उपरांत 3:30 स्टार्ट जातलो. तो म्हटल्यार लायफ टायम कंट्रिब्युशन फॉर तियात्र एवॉर्ड्स. हे जे तियात्रिस्ट 60 वर्सां वयर आसा ते हांकां आमी 5 जाणांक वेंचून काडले आनी तांकां आमी सत्कार करता. तेजे बरोबर आमी लुकासीन रेबेलो हाचेय पुरस्कार ते दिसा दितले. सो टोटल 10 तेजे 5 आनी हे 5 सेम क्रायटेरिया सेम 5 आनी 60 वर्सां जातात तांकां. सो हे 10 एवॉर्ड आमी ते दिसा दितले. हे एवॉर्डीज आमी डिक्लेअर करता आतां जे कमर्शियल पाय जुआंव आगुस्तीन हाचे एवॉर्डी आसा. आमचे दोमिंगोज कुएलो जो फामाद कॉमेडियन आसा कॉमेडियन डॉमिनिक म्हटल्यार ताका स्टेज माचयेर वळखतात. दुसरो शेख अमरुद्दीन हाका स्टेज माचयेर शेख आमीर म्हणून वळखतात. ते भायर आमचो झेवियर फेर्नांडीस हाका हो ड्रामर हाका पाकलो म्हटल्यार सगळे वळखतात. ते भायर आमचो जय किसन धर्म नायक एलायस किसान दे चिचिनी होय एक बरोवपी तियात्र. ते भायर आमचो एक फामाद तियात्रिस्ट बाब सामुएल कार्वालो हांकां हे 5 जाणांक आमी कमर्शियल तियात्र जे पाय तियात्रिस्ट आगुस्तीनाच्या नामान आमी दितले त्या दिसाक. त्या उपरांत आमचे नॉन कमर्शियल एवॉर्ड आसात जे ह्या वर्साक 2024 आमचे जी कमिटी आसा ते कमिटीन डिक्लेअर केल्या. ते जावन आसा बाब जुझे आंतोनियो पेरेरा एलाय जेपी हो जावन आसा नुवें गांवचो. ते भायर आमचो फामाद पयलींचो एक सिंगर जो जाची कातारां येता तेन्ना लोक रावतालो कॅसिटी येता तेन्ना लोक रावतालो जो जावन आसा पीटर व्ही फेर्नांडीस. ते भायर आमचो नावेलीचो बाब जुझे एफ द JN बारेटो हाका जाजू म्हटल्यार सगळो लोक वळखतात हो गांवांत नावेली तलावलीचो. ते भायर आमचो पेद्रू कुलासो हो भाव डॉनल्डाचो. डॉनल्ड हाका नाना पाटेकार म्हणून स्टेज माचयेर वळखताले जो सोंपोन गेल्लो आसा. ताचो भाव पेद्रू कुलासो हाकाय आमी ह्या वर्साक नेमलेलो आसा एवॉर्डी कसो. आनी निमणो जावन आसा फ्रांसीक फेर्नांडीस हो जावन आसा धारबंदरा गांवचो फोंडा तालुका धारबंदरा तालुकाचो. हाकाय आमी ह्या वर्साक एवॉर्डी म्हणून नेमलेलो आसा. आनी जे ज्युरी पॅनलान जे एवॉर्डी नेमलेले आसा ते तुमच्या मुखार हांवें डिक्लेअर केल्ले आसा. आनी हांव हे सगळे एवॉर्डीज जे हांवें डिक्लेअर केले तांकां तुमच्या माध्यमांतल्यान आयजूच कॉंग्रेच्युलेट करता कारण हो जावन आसा तांकां एक बरो मान. आनी हे एवॉर्डांत आमचे चडशे 70+ थोडे 82 थोडे 84 असले एवॉर्डीज आसा ही फावटी. आनी जायते जाण म्हणटात की तियात्रिस्टांचे फेवरिझम आसता. कांयच फेवरिझम ना. जे ज्युरी पॅनल आमी डिक्लेअर केल्ले ताणें जे एप्लिकेशन आयल्या ती स्क्रुटिनी करून हे एवॉर्ड्स आयज आमी तुमच्या मुखार डिक्लेअर करतात. आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी ताका बरो प्रतिसाद दितले. इलेक्ट्रॉनीक आनी प्रिंट मिडियाचेर तुमी बातमी बरी हाडटले म्हणून हांव आशेन रावतां. आनी तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडली कार्यावळीची म्हायती डिटेल तुमकां विलियम बाब दितलो. तियात्रिस्ट भाव भयणाक ते तियात्र पळयणार आसाय प्रेक्षक आहाय तांकां सगळ्या गोंयच्या लोकांक तियात्र अकादमीच्या वतीन आमंत्रण दिता. ह्या प्रोग्रामाक तुमी जरूर हाजीर जावचे व्हडे संख्येन हाजीर जावचे. आनी हो आमचो पाय तियात्रिस्टाचो जल्म दीस व्हडे उमेदीन आमी मनोवचो. आतां तुमचे कसले प्रश्न आसात तुमी
म्हळ्यार ती अकॅडमी म्हणजे भुरग्यांक वयर काडपाची. आतां साळगांवकर अकॅडमी आसता, डेम्पो अकॅडमी आसता, थिंगा भुरगे वयर सरता आनी मागीर प्लेयर जातात. तेच भाशेन तियात्र अकॅडमी घडलोली भुरग्यांक आमी सपोर्ट करून भुरग्यांक फुडले पिलर करपाक खांबे आमचे तियात्राचे. सो हो हेतू मनान दवरून आमी हे पावटीक सगळ्या इस्कॉलांनी हांव पर्सनली गेल्लो इन्विटेशन घेवन. आतांच हांवें लोवेला, प्रेजेंटेशन, फातिमा, रोजरी, नावेली, काल आमचे रायची इस्कॉलां, कुर्तोरीस वाठारांतलीं इस्कॉलां ही सगळीं हांवें पर्सनली इन्विटेशनां वचून दिवन आमी तांकां इनवायट केल्यात. आनी आमकां डायरेक्टरान आमकां सपोर्ट केला. त्या भायर आमच्या मुखेलमंत्र्याक आमी देव बरें करूं म्हणटात, कारण ताणें आमकां हो पुराय तेंको दिला. त्या भायर आमी जे इस्कॉलांनी गेल्यात त्या इस्कॉलाचे हेडमिस्ट्रीज जावं सिस्टर्स जावं प्रिस्ट आनी आमकां इतलो उमेद दिली की ते म्हणटात दीस इज द व्हेरी गूड इनिशिएटीव वीच यू हॅव टेकन. आनी आमकां खुशालकाय भोगता की तुमी आमकां इन्विटेशन दिली आनी आमी झेरूल येतले. आनी आमी तुमी बरयलां, कारण हॉलाची कारणाक लागून आमी एक इस्कॉलाचे 25 भुरगे विथ टिचर्स. आनी हांव चड देव बरें करूं म्हणटा सगळे इस्कॉलाचे हेड्स आनी हांकां, कारण ताणें आमकां बरो प्रतिसाद दिला म्हणून. आनी तुमचे आमी रावतात 14 तारखेर तुमची भुरगीं येवन हो प्रोग्राम पळयतले म्हणून. आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमी पेपेच्युअल सॉकर कॉन्व्हेंट हायस्कूल, जाका हांवें सांगलें की तुमचें बँड गोंयांत दुसरें आयलां. पयलें सेंट तेरेजा कॉन्व्हेंटाचें बँड आशिल्लें, फर्स्ट नंबराचेर येयल्लें पुलीस कॉम्पिटिशनाक. त्या इस्कॉलाक आमी पयलो प्रयत्न केलो तांकां हाडपाक. तांचो त्या दिसाक कॉन्सर्ट आसा. सो ते सिस्टरीन आमकां सांगलें, सिस्टर जेनिफरान आमी पावचे नात, आमचो कॉन्सर्ट आसा. ते उपरांत आमी पेपेच्युअल सॉकर हेडमिस्ट्रीक पयलें सांगून दवरलें सिस्टर लिबीक की आमकां तुजें बँड जाय म्हणून. सो आमी वचून त्या इस्कॉलाक तांचे टिचरीक मेवली, टिचर सिला. ताणें आमकां सांगिल्लें आज सांगता म्हणून. आज मॉर्निंग फोन आयलो आनी ताणें सांगलां की आमी बँड पार्टिसिपेट करतली म्हणून. सो हांव ह्या इस्कॉलाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण ताणेंय आपली उर्बा दाखयली की भुरग्यांक इस्कॉलाच्या भुरग्यांक हाडून ह्या तियात्र अकादमीच्या प्रोग्रामांत मिसळ करपाचें. ह्या कारणाक लागून हांव तुमचेय लागीं मागतां, प्रेस भावा लागीं आनी भयणां लागीं, इलेक्ट्रॉनीक आनी प्रिंट मिडिया लागीं, की तुमी हो प्रोग्राम कवर करपाक 14 तारखेर 3:30 ते 6:30 पासून रावचें. आनी तुमी त्या भुरग्यांचे विचार, टिचरांचे विचार, ऑडियन्साचे विचार, तियात्रिस्टांचे विचार कवर करून तांकांय तुमी तुमची उमेद दिवची म्हणून म्हजी विनंती आसा. सो तुमी कोत्तेले अशी आस बावडेता. आनी हो फुडले विलियम तुमकां सांगता. भेटयताय ते जो अगस्तीन फर्नांडीस पाय तियात्रीस्ट हाच्या नांवान कमर्शियल जे पळय अवॉर्ड्स आहाय, पुरस्कार आहाय ते भेटयताय. आनी नॉन कमर्शियल आहाय ते लुकासीन रिबेरो, ताणें पयलोच तियात्र केल्लो, ताच्या नांवान नॉन कमर्शियल आहाय ते अवॉर्ड्स भेटयताय. आतां हो सुवाळो आमगेलो जातलो डिसेंबराच्या 14 तारखेर 2024 वर्साक पाय तियात्रीस्ट हॉलांत, रवींद्र भवन हॉलांत मारगांव 3:30 वरांचेर. आनीक हो सुवाळो खास करून आमी मनयतात, हो बर्थ डे आमी सेलेब्रेट करपाक पाय तियात्रिस्टाचो, तशेंच लुकासे रिबेरोचोय बी. सो हाचो बर्थडे आसता जानेराचे 2 तारखेर. आतां हातून मोठो एक म्युजिकल शो आसा. आनी ह्या म्युजिकल शो आनी ह्या सुवाळ्याक आमचे चीफ गेस्ट म्हणून हाजीर आसतले बाय हेमा सरदेसाय, एक नामनेचे गायक, आनीक ते चीफ गेस्ट म्हणून आसतले. आनी सगूण वेलीप, डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर, हो आसतलो आमचो गेस्ट ऑफ ऑनर. तशें आमचे स्पेशल इन्वायटीज आसतले टिटा प्रिटो, डोमिंगोस अराउजो, आमचे रवींद्र भवनाचे चेअरमॅन राजेंद्र तालाक आनी शर्मिला फर्नांडीस ही जावन आसा नागसून हेजी 14 ऑगस्टिनाची. सो हो फंक्शन प्रिजायड करतलो आमचो प्रेसिडेंट अध्यक्ष तियात्र अकॅडमीचो. ह्या म्युजिकल शोआक नामनेचे कातोरियस आनी संगीतकार आसा. हाका संगीत सोड दिता आमचो नॉर्मन कार्दोजो. तशेंच कातोरीस जावन आसा आंतोनियो मायना, तुगेलो बाब लॉरी आनी जायते. तशेंच आमी भुरग्यांक
विचून काडले जेवणी पयलो प्रायज गेला त्या भुरग्यांक आमी थिंगा एक संदी दितले ही कांतारां म्हणपाक. ह्या सुवाळ्याक खास करून आमकां आमच्या चीफ मिनिस्टरान प्रमोद सावंतान आमकां आदार दिल्लो आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटांतल्यान. आनी डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन डिपार्टमेंटान खास करून एक सर्क्युलर काडला सालसिडीच्या जितली पळय स्कूल आसात तांकां तांच्या भुरग्यांक ह्या सुवाळ्याक धाडूंक. हाचें कारण म्हणल्यार एकूच की भुरग्यांकूय जाणीव जावपाक हो तियात्र खंयसान स्टार्ट जाल्लो, कोणी स्टार्ट केलो, कितें केल्लें ही म्हायती मेळपाक हे मुद्दम करून हे पावल मारलो आसा. आनी आमी चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मुखेलमंत्र्याक बाब प्रमोद सावंताक, तशेंच डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन बाब शैलेश आर सिनाय जिंगडे हाकाय आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आतां ह्या सुवाळ्याक उण्यांतले उणें म्हणल्यार सुमार 20 स्कॉलां पार्टिसिपेट जाले, तितली भुरगीं. आनी तशेंच भायर पळय बँड आसतलें ते आमचे परपेच्युअल स्कूल हायस्कूल हांचे बँड आसतलें, जे आमी ब्रास बँड तयार करतात ते भायर भुरग्यांचे बँड आसतलें. सो आमी हितूंक दाखोवपाक सोदताय की आमचो प्रेजिडेंटाची तकली आहा की आमी भुरग्यांक वयर काडपाक जाय. मुखायली ज्यो पिळगी आहा तांकां तयार करपाक आमी ह्या तियात्रांनी हे एक तांकां संदी दिवपाचे हो आमगेलो प्रश्न आसा. पयलीं वाटेर हांव सॉरी म्हणटा, मातसो म्हाका येवपाक वेळ जालो. तुमकां हांव टॅगाची नांवां तियात्र अकादमी गोवा हांची नांवां सगळ्यांक हांव माये मोगाचो येवकार दिता. तियात्र अकादमी सरकारान घडल्यार तियात्र सांबाळून दवरपाक. तियात्र ज्या फॉर्मेटान पयलो आशिल्लो 132 वर्सां आदीं त्या फॉर्मेटान सांबाळून दवरपा खातीर आनी तियात्रिस्तांक बरेपण मेळपा खातीर सरकारान ही तियात्र अकादमी घडल्या. आतां ही तियात्र अकादमी पयलीं काँग्रेस सरकार आसतना घडिल्ली, पूण रोखडो मागीर दुसरो सरकार BJP सरकार येयलो आनी BJP सरकारांनी तियात्र अकादमीक बरो सपोर्ट केला आनी कंप्लीट सपोर्ट करता अजुनूय करीत आसा. म्हणटकर आज आमचे मदें आसा आमचो नवो अध्यक्ष तियात्र अकादमीचो बाब एंटनी बार्बोस. तो तियात्रिस्ट न्ही जावनूय ताका तियात्राची खूब आवड आसा आनी त्या खातीर ताणें जायते प्रयत्न केल्यात. पयलीं ताणें 1-2 प्रयत्न केल्या की सगळीं तियात्रिस्टां आपोवन हाडल्यात सावथाचे आनी नॉर्थाचे, आनी तांचे प्रॉब्लेम, तांची डिफिकल्टीज, तांची मनां कितें आसा हें ताणें जाणून घेवपाचो प्रयत्न केला. असो फार सायटेड असो आमचो अध्यक्ष बाब एंटनी बार्बोस आमचे मदें आसा. हेच बरोबर आमच्या तियात्र अकादमीचो मेंबर बाब विलियम इंचुरू आसा आनी हांव प्रेमानंद लोटलीकर. आतां जें फुडें कितें सांगपा आसा तें हांव रिक्वेस्ट करता बाब एंटनी बाबाक सांगता.